नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी हे पळय मोठे ताल्ले हाडल्या पळयले आमगेर। आतां हेचे न्ही हांव तुमकां रुचीक अशे आमट तिखट करून दाखयता। सामके रुचीक अशे जाता हे ताल्ले। हे पळय आतां हांवें हे पळय उजरोवन दवरल्या, सगळे क्लीन करून पोटांतले काडले, सायडीक आसता पळय ती बीन सगळे काडले, बोडक्यो शेपडी आनी पळय बरो क्लीन करून दवरले। आतां कितें करप जाणा, मीठ घालप, इल्लेशेंच घालप आनी हे एक 10 मिनटां अशेंच दवरप। आतां एका 10 मिनटां हे मीठ बरें लागोनी, मागीर रेसिपीक सुरवात करुया। आतां हे हांवें वांटणाचें साहित्य घेतलां आनी ताका लागून हांवें सोय घेतल्या। सोय कमी घेवप, हाफ आसता कोकोनट पळय तेचेकूय अर्दे घेतला, चड घेवंक नाकात। तशें न्ही मोठोसो कोथंबीर सुकी आसा पळय ती मातशी चड घेवप, म्हणजे मोठो चमचो भर घेतला। आनी लाल तिखट, मातशें तिखट जावं न्ही तें म्हणून घेतला। आनी हळद घातला भितर, एक पाव चमचो। लसणीच्यो धाकट्यो पाकळ्यो म्हणून 2 घेतल्या, हे पळय धाकटी आसा, आनी व्हडली जर एकूच घेया। आनी तसोच आल्याचो 1 इंच सुमार घेतला पळया, तेजेर 1-2-3 कुडके घेतला, केले हांवें ते। आनी कांदो आसा तो सगळ्यान कमी घेवपाचो, इल्लोसो घेवपाचो पळया, कित्याक जाणा कांदो भितर चड घालप ना। आनी हे आले आनी लसूण आसा न्ही, हाचेरूच हे सगळें वांटण डिपेंड आहा। म्हणजे अशें हे ताल्ल्याची करी जातली जाणा की एकदम रुचीक, जो कोण खातलो तो परत परत करतलो अशी। आतां हांव हाचें वांटण करतां। हे पळया वांटण हांवें दाटूच दवरलां, आनी आतां न्ही तेका बरो मातसो खतखतो येवनी। आतां हेका हे पळय खतखतो आयलो न्ही, तेन्ना कितें करप जाणा, भितर न्ही हिरव्यो मिरच्यो घालप। हे पळय हांवें 5-6 घेतलेले आनी भितर तिरफळां घालप। आतां भितर हांवें हे पळय धुवन दवरले ताल्ले ते भितर घालप, मीठ लायले पळय ते धुले। आनी आतां न्ही हे धांपप आनी दवरप, बारीक गॅसीर सुशेगाद उकडपाचें ते। हे पळय हेका 15 मिनटां जाली आनी हांवें एकदां अशें मातशें मिक्स केल्ले ते। आतां भितर घालुया चवी पुरतें मीठ आनी घालुया सोलां। आनी पळय सोलां घालता भितर। आनी बरें धबधबीत अशें ताल्ले करुया। आनी आतां न्ही कितें करप जाणा, हे पळय अशें हँडल आसता पळय, ते हँडलाक धरूनूच न्ही अशें हलोवपाचें ते, काश्यो घालप ना भितर, म्हणजे स्पून घालप ना आतां, नाजाल्यार ते मागीर मोडटले। आनीक एक 10 मिनटां आसूं न्ही, मागीर हे जाले रेडी। आनी अशेंच ताल्ले तुमी मुद्दाम तुमच्या घरा करा, खाया। त्याच बरोबर म्हाका लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा। आनी आतां तुमी व्हिडिओ पळयता न्ही, आतां पळयता आनी मागीर पळयता, तांकां सगल्यांक मना पासून सांगता देव बरें करूं तुमचें आनी थँक्यू व्हेरी मच। आनी हे आतां ताल्ले 10 मिनटां जातले तेन्ना तुमकां दाखयता। आनी कितें जाणा, आतां मीठ आनी सोलां हांवें आतां उसरां घातल्या पळय, थोडो लोक पयलींच घालता, ते मागीर कितें जाता खूब आमट कशें जाता। आनी अशें उसरां आतां म्हणजे आतां कितें आसता, आतां पळय वदळ आमी वांटण वांटलेले पळय ते खूब कशें आसले, आतां हे पळय कमी कशें जाले हे पळय। आनी कमी कशें जाल्या उपरांत आतां आमकां कळ्ळें आमकां इतलेंच पुरो न्ही अशें म्हणून बॅलन्स करपाक तेजो, तेन्ना मीठ घालप, म्हणजे ते बरोबर जाता। आनी पयलींच मीठ बीन घालप ना, पयलींच मीठ बीन घातलें जर ते आडटले आनी ते खारट जातले म्हणून।
तशी सोलां सुद्दां तशीच उसराच घालप म्हणजे ते टेस्टीकूय बरें येता आनी बरें लागता. हे पळया ताल्ले आतां रेडी टू सर्व जाले. पळया कितले बरे जाले, धबधबीत सारखे. इतली टेस्ट बरी येता, बेस्ट जाता सारकें.